पयर दिल्ली स्टुडंटांचो जो प्रोटेस्ट चालू आसलो थंयसर पोलिसांचो जो लाठीचार्ज जालो ते पळोवन खूब वायट दिसलें। थंयसर आमकां अक्षरशः पोलिसांची ब्रुटॅलिटी पळोवपाक मेळ्ळी। त्या प्रोटेस्टान एक वेळ थोडेशे कोण अशे आसतले जे नाका जाल्ले उलोवपी आनी कितें मस्ती केल्या आसतली, हेतून कांय दुबाव ना, कारण येदो व्हडलो प्रोटेस्ट आनी इतले लोक आसले। बट हेजो अर्थ अजिबात असो न्हू की पोलिसांनी सामके ब्रुटल पद्दतीन आमचे जे जेन्झी भुरगे आसा तेंचेर लाठीचार्ज करप आनी तांकां मारप, हें पळोवन खूब दूख दिसलें। हांव खंयच्या पार्टीचें समर्थन करिना, हांवें काँग्रेस पार्टीची सत्ता पळयल्या आनी आतां भाजप पार्टीची सत्ता पळयता। दिल्ली जो स्टुडंट प्रोटेस्ट करता आनी जो तेंचो डिमांड आसा हेतून कितें तरी रॉंग आसा अशें म्हाका अजिबात दिसना, कारण पेपर लीक जाला हें सत्य आसा आनी एकाउंटेबिलिटी म्हणून हे स्टुडंट जे आसा पळय ते धर्मेंद्र प्रधान हेंचें रेजिग्नेशन मागता। आतां तेंचेर लाठीचार्ज करप हें कितलें योग्य तुमीच विचार करा। आमच्या भुरग्यांच्या मेंटल आनी फिजिकल हेल्था एक धर्मेंद्र प्रधान ना। 160 करोड पॉप्युलेशन आसा भारतांत। वर्साक एक जर शिक्षा मंत्री दिलो जाल्यार 160 करोड वर्सां लागतली शिक्षा मंत्री भारतांचे सोंपोवंक। असो कितें इम्पॉर्टंट आसा एक शिक्षा मंत्री जेका लागून आमचे जे जेन्झी आसा तेंचेर इतलो अत्याचार केलो। आमचे जेन्झी आमच्या देशा खातीर कितले इम्पॉर्टंट आसा हें तुमकां सांगता। आनी आयज म्हाजें अर्दें वय जालें, अर्दें उरलां, पूण म्हाज्या असल्या युवकांनी उलोवपाची खूब गरज आसा आनी ओपन जावपाची गरज आसा हेंकां सपोर्ट करपाक, ह्या भुरग्यांक सपोर्ट करपाक। हेच जे भुरगे आसा, हे आयज जे भुरगे दिल्ली प्रोटेस्ट करता हे कोण अनाडी न्हू, 8वी आनी 10वी काटार पास जाल्ले भुरगे न्हू, कोण पिवन, कोण अव्वल क्लार्क किंवा कोण MTS किंवा कोण वायरमॅन जावचे ना। हे उच्च शिक्षीत भुरगे, हायली क्वॉलिफायड भुरगे, हे भुरगे इतले हुशार आसा, तांकां स्वताचे डेअरिंग आसा, तांकां स्वताचे विचार आसा आनी आयज ते दिल्ली वचून प्रोटेस्ट करता। म्हणजे तुम्ही विचार करा ते खंयच्या लेवलाचे भुरगे आसा ते। हे भुरगे नीट एग्जामिनेशनाक प्रिपेअर करतले आनी पास जाले जाल्यार भितरले थोडे दोतोर जाता, म्हणजे ते कितले हुशार आसतले तुम्ही विचार करा। हेच भुरगे फुडाराक ग्रॅज्युएशन करतले, UPSC क्रॅक करतले, म्हणजे हेच भुरगे फाल्यां भारतांत दोतोर जातले, इंजिनियर जातले, IAS जातले, IPS जातले, म्हणजे जी IG, DGP, SP जी पदां आसा ती घेतले। तशेंच डायरेक्टर आसा, सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी ह्या सारकी पदां आसा ती हेच भुरगे, जे जेन्झी जे प्रोटेस्ट करता हुशार भुरगे तेच घेतले। हे आमकां कशें कळना आनी तेंचेर असो लाठीचार्ज करप म्हणजे फाल्यां हे जे भुरगे शिकून ते पोस्ट घेतले तेंच्या माथ्यार कितें परिणाम जातलो, ज्या तरेन तांकां बडयल्या त्या तरेन। म्हाका तरी दिसता की जो तेंचेर जो अत्याचार, पोलिसांची जी ब्रुटॅलिटी पळयली, म्हणजे दाणे घेवन तांकां धोंगसाप आनी कितें तांकां इलेक्ट्रीक शॉक दिवप, एक पोलिसींग म्हणून एक आसता कशें करप ते शिकयल्लें वयता। लाठीचार्ज सुद्दां करता जाल्यार ताका एक ढंग आसता, बट ज्या तरेन पोलिसांनी आपले थंयसर कार्यपद्दती दाखयली ही अजिबात बरोबर ना आनी अजिबात सामकी ना, म्हाका ही खंय तरी चुकीची कशी दिसता। म्हाज्या असले युवक जर उलयना ह्या भुरग्यां खातीर जाल्यार आनीक कोण उलयतलो। हांव परत एकदां सांगता, हांव खंयच्या पार्टीचो न्हू, काँग्रेसची सत्ताय हांवें पळयल्या आनी BJPची सत्ता पळयल्या, हे परतूय हांव सांगता, पूण म्हाजो सपोर्ट म्हाज्या भुरग्यांक आसा। हे जे नवीन पिढी आसा जी आपल्या भविश्याक लागून झगडटा आनी एज्युकेशन सिस्टम सारकी करपाक झगडटा तांकां लागून म्हाजो तांकां तेंको आसा। हांव हे सगळ्या भुरग्यांक सांगूंक सोदता, लडो अगर लड़ ना सको तो बोलो, अगर बोल ना सको तो लिखो, अगर लिख ना सको तो साथ दो, और अगर साथ ना दे सको तो कम से कम बुरा मत कहो, क्योंकि आपके हिस्से की लड़ाई वो लड़ रहे हैं। घडयेक हांवें कितें उलयल्लें कोणाकूय वायट दिसलां आसतलें, पण मतभेद आसूंक शकता, मनभेद दवरूं नाका। देव बरें करूं। पळयत रावात गोवा लायव्ह 24।